Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. सो आतां आमी परत ती केन्ना एजीएम कंडक्ट करया, केन्ना आमी परत कन्वीन करया, सो ताजे खातीर परत मिटींग आपयली. तेन्नाय खंय तरी आमचो प्रेजिडेंट पावना ऑर रिजन अननोन, म्हाकाय खबर ना कित्याक लागून येवना तो. सो म्हाकाय तेणी कांय कळोवना. Notice of special general meeting म्हणून एक हो नोट क्लबाक पावलो. Entire managing committee was kept in dark. उरलेल्या कोणाक जे रिपोर्ट्स आसता, ऑडिटेड स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स बीन, जे इम्पॉर्टंट मॅटर्स आसा ते, that we have to furnish it to the. AGM घेयनासतनाच हो स्पेशल जनरल मिटींग कितें बरें करतलो जाल्यार पयशे मोडचे पडटले बेश्टे. काय काय जावं, फुकट कोण हांगा सर्वीस दिवपाक कोण ना हांगा. मॅनेजींग कमिटीचे मेंबराक जर टार्गेट करता जाल्यार ते बाबा तूं पर्सनल करतलो काय तूं प्रोफेशनल? प्रोफेशनल लायफ आनी पर्सनल लायफ मिक्स करप. Constitution gives enough power to the president to call for a special general body whenever he thinks necessary. General body आसूं, special general body आसूं, managing committee meeting आसूं or खंयची meeting आसूं, it should be with the concurrence of the chairman. एका वाटेन हांव म्हाजी पावर यूज करता आनी स्पेशल जनरल बॉडी आपयता, दुसऱ्या वाटेन सेक्रेटरी आपली पावर अब्यूज करून परत परत मॅनेजिंग कमिटी आपयता. ह्या वर्सा जितल्योय मिटींग मॅनेजिंग कमिटीच्यो जाला, एक सुद्दां मिटिंगेन तेणे म्हाज्या कडेन कन्सल्ट करूंक ना, म्हाका कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. म्हणटा तो घेवपाची पद्दत म्हणटा ती काबार केला. कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा ते म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी डस्टबिनान उडयला आनी आपल्याक जाय तशी डिक्टेटरशीप ही चालू आसा जीसीएन. आयज जे सांगता की रणजी हितूर आमी पांचूय टिमींक शेणयला म्हणटा पळय, आमी ह्या प्लेट ग्रुपान पावला पळय तेन्ना आमी पांचूय टिमींक शेणयला. हो प्लेट ग्रुप म्हणजे कोणा वांगडा खेळटा आमी? ज्यो टिमी तेंचे इन्सेप्शनूच जाला 2018न.